म्हणून सांगलेले आता नो वरां जाली सुजी कोणे राव तुका सांगलोलो तोकली पिकार कोना काय मोजी म्हाका टाटा सुमोन घेवन भोंवतालो आमचो शेजारचो केजी सांगोन आसतना केजी बराबर तूं कशें गेलें एकटेंच तूं वचोंक सांग परमिशन कोणें दिलें केजी बारी टाटा सुमोन केल्यार तुका सांग कितें जालें पांगार करूंक तूं म्हाका कोणूच न्हू या म्हाका जाय तें कोत्तेलें करूंक हांव कोण विचारत हाय तुका घातल्या पुत्राची मुदी विचारूंक म्हाका दिरीत आसा कायद्यान तूं व्हंकल मोजी तुज्या लागीं काजार जावपाक म्हाका बिलकुल ना खोशी आनी आयजतान म्हजी वाट तूं सोड गे उतराची मोदी तुजी पण म्हाका सांगताली तुजी वायट म्हणून संवय मोदी दिल्या तुजी दुसऱ्यो वस्तू घरा लागीं हाडून पावय वस्तू म्हाका दिल्यात म्हणून कसलो प्रूफ आसा तो दाखय बेजार जाला काजार जायना म्हणून केजी लागीं काजार जाता पळय बाई बेश्टेच फाटल्यान येना कितल्या बोरें म्हाका खबर आसा तुवें सांगची गरज ना बोरी चेडवा आपलो रिस्पेद सांबाळता तुजे भाशेन दास करिना आर्गां दोनया तुका ताळवार म्हाका केलोय तुवें हें कोणा लागीं तोखचें ना हें फिगूर सांगात कोणाक जायें चेडे म्हज्या फाटल्यान येता सगलें आसा म्हजें नवें नितळ उदक कोणूय तानीक पिता येवचो ना तें आसल्यार मेयें नितळ उदक कोणूय तानीक पिता येवचो ना तें आसल्यार मेयें संसारान विश्वास ना कोणाचेर या तेंपा वयल्या बायलांचेर आनी गोवांचेर इश्टिणीचेर इश्टांचेर आयज काल विश्वास ना तांचेर चड करून खाशा भयणी आनी भावांचेर बरेंच एक भाव भयणीचेर विश्वास दवरता विश्वासाची भयण म्हूण आपली तिका भांगारान भोत्ता भावूय आपलो विश्वासाचो म्हूण भयणूय भावा पासत मोत्ता पूण ह्या तेंपार इंग्रातपण करून विश्वास ना कोत्ता हे सांगोंक पावलो एक इश्टिणीक लागून इश्टान इश्टिणी लागीं दूड घेतलेलेक मागोन रीण रोकडोच फारीक कोत्तलो म्हूण आपूण इश्टान इश्टिणीक दिल्लें सांगोन पूण पळयात त्या इश्टाचें कसलें पळय तें मोन
एक दीस इश्टीनी कोई गोरजेक दुडू जाय जालो इश्टा आपले दुड मेवत काय म्हूण ताका विचार केलो इश्टिणीची उतरां कोण खुंयचे दुडू म्हणून नेगार गेलो वस्तो विस्वास इश्टिणी इश्टान धोको दिलो बरेंच वेता तुय सोरें घोडटा ताच्या तेंपार तातून घोव आनी बायले कामेकाक दिनात तार विस्वासान पयलीं भोंवतात मार मोदेस्ताचेर बसता देंवचार विस्वास तोडून काबार कोत्ता संवसार बरेंच हो आयचो समाज जाला पळयात कसलो पुस्तक सांगता आदी भाव भयण नासलो वसलो इश्टा इश्टिणीचो बायलां घोवाचो बरवसो आसलो कोणाचेरूच विस्वास ना जावन संवसार जाला तसलो